हांव आवेलिना आल्मेडा सावंतवाडीसून। ब्रदरीच्या मागणे फर्स्ट टायम पळोवन स्टार्ट केले तेन्ना हांवें घरासूनच हांव पळय आसलें आनी तेन्ना ब्रदरीन सांगलेलें कोणाचें तरी लोन हा लाखांनी हा आनी ते हजारांनी येतले। मागीर हांवें म्हाज्या डॅडी साठी मागलेलें, तेचे लोन असले बँकेचे, तर ते हे जावनी म्हणून हांवें मागलेलें। तर म्हाज्या डॅडीचे लोन हजारांनी इले, 60,000 क्लियर झाले ते, म्हणून हांव देवाक आर्गा दिता आनी ब्रदरीक आर्गा दिता। सेकंड टेस्टमनी म्हाज्या भुरग्याची, म्हाजो भुरगो होल जून एंडिंगाक सीक आसलो, तेका युरीन इन्फेक्शन म्हणून सांगलेलें। तर तेका आमी एडमीट केलो, पूण तेचे युरीन कल्चर रिपोर्ट नॉर्मल येवन म्हणून हांवें ब्रदराक कडेन मागलेलें। ब्रदरान सांगलें तेचे सगळे रिपोर्ट नॉर्मल येतले म्हणून, आनी तशेंच तेचे रिपोर्ट सगळे नॉर्मल येले। आनी लास्ट मंथ म्हाजो भुरगो एकदमच सीक जालो, तेका वेंटिलेटर बीन लावची अशी गरज आसली। मागीर सावंत डॉक्टरान आमकां सांगलें तुमी विदीन हाफ एन आवर बांबोळी व्हरा म्हणून। आमी सांगलें आमकां बांबोळी व्हरचें ना, आमकां प्रायवेट हॉस्पिटल खंयचेंय सांग, आमी व्हरता म्हणून। मागीर आमी गवन्स हॉस्पिटलाक व्हेलें तेका, आनी थंय ब्रदरीक हांवें कॉल केल्लो। ब्रदर वेलंकनी वचो आसलो, तेका लागून रिसीव करूंक ना ब्रदरीन, पूण ब्रदरीन म्हाका सांजे कॉल केलो आनी बरो जातलो कांय ना म्हणून सांगलें। आनी सेकंड डे 20% तो हील जाला म्हणून डॉक्टरान सांगलें, तेका वेंटिलेटरची गरज लागोंक ना। आनी आतां तो विदीन 4 days तेका डिस्चार्ज दिलो आनी आतां तो बरो आहा। म्हणून हांव ब्रदरीक थँक्यू म्हणटा आनी देवाक आर्गा दिता। Thank you.